जेसू आपयता जेसू आपयता म्हाका तुका गोपान आपल्या जेसू आपयता जेसू आपयता जेसू आपयता म्हाका तुका गोपान आपल्या जेसू आपयता आमची पोसता गैरान आमकां भरता तुका आमची पोसता गैरान आमकां भरता खंयच्याय घडी उलो दिल्यारी तक्षण जेसू लागी आसा खंयच्याय घडी उलो दिल्यारी तक्षण जेसू लागी आसा जेसू आपयता जेसू आपयता म्हाका तुका गोपान आपल्या जेसू आपयता बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मगेच्यानो 12व्या दिसाचे आराधनाचो दीस जावन आसा. फादर नॉयल आमकां भोव आपुरबायेन शिकोवन दिवन हे आराधन आज मुंदार व्हरतले. आज ह्या शिकोवणे विशीं वापुरबायेन ध्यान दिवया. एडवायस कोणाची विचारूंक जाय, कोणा लागीं एडवायस विचारची उतार देवाचे वापुरबायेन म्हणटा की पळय 2 क्रॉनिकल चॅप्टर 20 वर्स 3 प्लस 20 वर्स 3 बो अपुरबायेन म्हणटा की पळय 20 वर्स 3 जेहोशाफाटा भिरांत दिसली आणि ताणे सर्वेस्परा लागीं सलाह फर्स्ट पॉइंट जेहोशाफाटाक भिरांत दिसली भिरांतीच्या वेळा केदाळ आमकां भिरांत दिसता कन्फ्यूज जाल्ल्या वेळार जावफ्रो कोणे आमकां फसयल्ल्या वेळार हाताखाली कामां जायनातल्या वेळार कोणे आमकां सांपडयल्ल्या वेळार म्हज्या मगेच्यानो बापूरबायन म्हणटा की त्याचा परतून वाचच्या आमी जेहोशाफाटा भिरांत दिसली आणि ताणे सर्वेस्परा लागीं सलाह विचारून निर्णय केलो. भिरांतीच्या वेळार कावचेणेच्या वेळार अस्कतकायेच्या वेळार इरारीच्या वेळार सोलवणीच्या वेळार जेहोशाफाटा जिवितांत सोलवणी आयली थंय भिरांत दिसूंक लागली. व्हड सैन्य ताचे जैत व्हरून येवचें आसले व्हड सैन्य. आज आमचे मुखार जायते सैन्य उबे रावलात. पातकाची कुटुंबाची जिवितांत झगडे झूज कुटुंबाची जिवितांत अस्कतकाय कुटुंबाची जिवितांत उण्यापण दुबळीकाय हाताखाली कामां जायना. आमी एडवायस विचारनासतना लोन दिला पैसे दिला पार्टनरशिप केला बिझनेस आज टोटली सगळेपण लॉस जाला. भिरांत आमच्या काळजांत भितर सत्य आसल्या वेळार जेहोशाफाटाची जिवितांत असली सखत रास करता आसतना जेहोशाफाट म्हणटा की वर्स 3 परतून वाचची आमी जेहोशाफाटा भिरांत दिसली कित्याक भिरांत दिसली वर्स 2 वाचच्या वर्स 2 बापूरबायन म्हणटा की पळय दूतांनी येवन जेहोशाफाटाक म्हळें खंयची भिरांत म्हणल्या विशयान हांगा तुमकां बापूरबायन परतून क्लियरली वाचता पळय खंयची भिरांत जेहोशाफाटाक रायाक आयली म्हणून पळय
दुतांनी येऊन जेहोशाफाटाक म्हळे एक वड जो मोदरिया पलतडी थावन यदोमा थावन तुझे विरोध येता तुझ्या विरुद्ध येता यदोमा थावन ओड एक जमो तुझे विरुद्ध येऊन आसा आता तुझ्या विरुद्ध येऊन आसा आमचे विरुद्ध तुझ्या मोगाचे दिसान दीस असले जमे विरोध येते आसात आमकां ते जमे दिसना आयले कष्ट मान दिसता हे जमे देवसराचे कुतांतराचे जावफ्रो बावरतात हांव सगळ्याचे जमे जावफ्रो आज बावरत अस्कत करूचे जमे जावफ्रो आमकां डिस्टर्ब करचे जमे जावफ्रो पळय म्हज्या मोगाचे पळय हे वड जम तुझे विरुद्ध आज येदो मातावन तुझे विरुद्ध येता मागीर ते एदोळस हाजो सोंता मारान म्हणजे एनगी दिन पावल्यान वर्स्त्री जेहोशाफाट आयकल्ले तक्षण जेहोशाफाटा भिरांत दिसली आणि ताणे सर्वेस्परा लागीं सलाह विचारूंक निर्णय केलो म्हज्या मोगाचे सगळ्या आपुरबायची टेस्टिमोनी तुमच्या म्हाका दवरली म्हज्या मोगाचे हिच्या जिवितांत जेन्ना ह्या भयणीच्या जिवितांत एक लॉन एक रीण म्हज्या मोगाचे तिचे न्ही कुटुंबाचे रीण जावफ्रो गोवाचे कितें रीण हे बिझनेसान ताणें भाग घेतलो हे बिझनेसान सगळे लॉस जाले ते कोविडाच्या वेळार अशे लॉस जाले धर्मीक समाजान पडले कित्याक म्हळ्यार केदीस ताच्या जिवितान उणेपण म्हणलें नातलें असो दीस आयलो की तांकां जेवंक की उणेपण भोगलें तितले ताच्या जिवितान कश्ट आयले म्हज्या मोगाचे कितेंच करूंक ताका कळीत जावना कोणें मागण्याची लिंक दिलें मागणें आयकलीत एक दिसा ताणें म्हाका कॉल केलें ब्रदर अशेचे सो प्रॉब्लम्स वाटच ना हांवें भावाक एग्रीमेंट करून दिला 1-2 लाख न्ही सुमार 8 lakhs हांवें लास्ट सांगलें ताका पळय दुसरें कांयच एग्रीमेंटाचे डेटीर तुवें पयशे पावोवंक जायना जाल्यार एटलिस्ट म्हजें घर आसा तें विकता आनी हांव म्हज्या भुरग्याक भाड्याक रावता बट तुजे पयशे हांव तुका दिता तो भाव म्हणना म्हजे पयशे टायमार दी तूं कितेंय कर आनी थेट 15 दीस हांव आज 15 दीस आसा ब्रदर प्लीज म्हजे खातीर माग कित्याक म्हळ्यार वाटच ना दुसरी वाटच ना कित्याक म्हाका भिरांत दिसता आसा हांव ग्रेस्त कुटुंबान चल मारली हांव बऱ्या कुटुंबान वाडली केदीस कश्ट हांवें पळोवंक ना दूख हांवें पळोवंक नात काय जालें जिवितांत कश्ट येयले आमी जिवितांत जाल्यार पुरतो बिझनेस करो आमी त्या बिझनेसा वयर येयले आमी एकच फावटी कोविडाच्या धर्मीक समाजान सकयल पडला ब्रदर आमकां जेवंक सारकें गत ना म्हजो घोव भायर काम करता उणो पाग आसा आज ताणें धाडले पयशे रिणाकत वेता शिवाय म्हज्या हातांत कांयच ना बारीक कश्टांनी म्हणल्यार हांव दीस काडटे आसा एकच म्हणलें हर एक दिसा तुजो आदार देवांत सोदून घे तो देव तुज्या वेळार तुका आदार दितालोस तो तुका सोड घालचेच असतो देव न्ही भिया नाका उतार देवाचें म्हणटा आयकाच वाचू कित्याक Isaiah 41:10 कित्याक म्हळ्यार तो देव तुका सोड घालचेच असलो नाहीच नाही Psalm 94:14 तो देव तुज्या पक्षाक आसा रोमन चॅप्टर 8:31 प्रत्येक तरान तो देव तुजे तर विंगड जावचोच ना रोमन चॅप्टर 8:35 आज त्या देवा सांगता एक सांगलो भिया नाका आज सदांच सांग वस युक्रिस्त समोर बस आनी त्या सुमेन उलय तुका भाड्याच्या घरात रावूंक तो देव जाणा तुवें बांदल्या तुवें कश्टांनी बांदल्या घरात Psalm 128:2 तुज्या वावराचो फळ तुका खावंक मेळटलो तुजें घर आनी कोणाचे लुटीचे जावं वेचचें ना या तुझे घरात आनी कोणी रास करचे ना Psalm 128:2 तुझ्या हाताचे वावराचे फळ तुका खावंक मेळटले सुख संतोष त्याच घरातून भोगोवंक पावतले आज रट्टे जावफ्रो सुख संतोष तुझ्या घरा तू भोगोवंक पावतले म्हज्या मोगाचे टाइम आयलो 15 दीस लागी आयले त्या दिसा हर एक दिसा सकाळी गेली आणि येवकरिस्ता मुखार ती बसून दळांतली दुकां गळयता आसती सम्या हांव तुजो आदार मागूंक आयला तुवेंच म्हाका आदार दिवंक जाय तुवेंच म्हाका वाट दाखोवंक जाय तुवेंच म्हाका एक निर्णय करून दिवंक जाय कित्याक की आज तुजे उतार म्हणटा जोशुआ चॅप्टर 1:3 तुवें पांय दवरले पळय हांव आशिर्वादीत करता आज तुवें आशिर्वादीत करीत जाय सम्या परतो जॉन चॅप्टर 16 वर्स
33 म्हणटा मुझे थंय तुमकां समाधान मेळचे खातीर ह्यो संगती हांवें तुमकां सांगल्यात संवसार तुमकां गंध बेजारे संवसारांत तुमकां गंध बेजारे आसतलीच पूण धैर्य घेया हांवें संवसारचे जैत वेला आज जैत वेलो सोमी तूं जावन आसा ह्या उंड्याचेर आमच्या मदीं हजार आसाय आसूं बे तूं म्हाका वाट दाखय तूं म्हाका वाट दाखय म्हज्या मोगाचेर दीस आयलो वेळ घडी आयली 10 वरां त्या भावान फोन कर म्हणलें गी बाय म्हाका कळीत आसा जायते लोक कश्टान आसाय म्हणून जायते समस्या तूं आसा म्हाका कळीत आसा भिया नाका कित्याक हांव तुका टायम दिता म्हज्या मोगाचेर ते मोदे कोणें ह्या भावाक समजयलें देव तिच्या सांगात आसलो जर देव तुज्या पक्षाक आसा कोण तुज्या विरुद्ध रावंक शकना आज त्या देवाक वळखून घेया इतलेच तुमच्या मोगाचेर 8 लाख तिका दिवंक जाय त्याच दिसा सोय सटन दीस आय थिंक बुधवार तो सटन दीस त्याच दिसा तिका 8 लाख दिवंकच जाय एग्रीमेंटा प्रमाणे ना जाल्यार तिचे घर येला मागवता ना जाल्यार त्याने घरात रासले तसल्या परिस्थितीच्या वेळार तसल्या कष्टाच्या वेळार तसल्या समस्येच्या वेळार या भावाची काळजा मना देवान परिवर्तन केले कित्याक म्हळ्यार म्हज्या मोगाचेर या भावाचे भुरगे सदांच मिसायतले त्याच भुरग्याचे आनी ह्या भयणीक पळयत एकच भांगर सदांच भयण रडोन आसतली 15 दीस ह्या भयणीच्या तोंडांत ती दुकां हाच्या दुयेंत पळयली पण देव कशें मनशाक प्रोवायड करता आनी बापय ते सांगता आसतना घरांत आनी बापायक म्हणालें डॅडा शांत राव सदांच येवन ती सक्रमेंतां रडटा आसा देव तिचे मागणे आयकून तुझे पयशे फाटीं दिवय शितलो भिया नाका कित्याक तुवें आज तिका उदार काळीत दाखयते देव तुका उदार करतलो मात्र न्ही आमच्या जिवितांत देव वर्त्या बेसांवांनी भरतलो पळय सिंपल भुरग्याचे मागणे बापायचे काळीज कंप्लीट चेंज करून सोडले आनी ह्याच बापायन ह्या भयणीक फोन कर म्हणलें की भिया नाका वेट कर तुजे पयशे जावं घरी तूं म्हाका पयशे हाड फाटीं दी पळय म्हज्या मोगाचेर देव कोणाय द्वारे तुमच्या जिवितांत काम करूंक शकता त्या खातीर आज तो सलाह विचारची जाला पळय जोसेफ 3 वर्स 2 Chronicles chapter 20 verse 3 आपण ऐकाया जोसेफटा बिरान दिसली आणि त्याने सर्वेस्पर लागीं सलाह विचारून निर्णय केलो सर्वेस्परले सलाह विचारून त्या निर्णय केलो आज तुम्ही देवाची सलाह विचार मनशाची नाही वसा हर एक दिसा मिसाच्या बलिदान भाग्या हर एक सकाळी त्या सुमेच्या मुखार दिवे मोडा हर एक सकाळी ताचेर तुमची नदर लाया ताचेर तुमची दिश्ट कांसाया पळया ताचेर हांव तुमकां आदार येतलो आज एवकरिस्तांतल्या जेजूचेर नदर लावन मागा बाबार्थान मागा आज कितले लोकांचे टेस्टिमनी तुम्ही आयकून आसा ताचेर नदर लाया तुमचे मुखामळ परजळतले तुझी खंत बेजारे तुझी अस्कत काय तुझ्या भुरग्यांक काम नागी तुझ्या भुरग्यांक सैरिके मेळा नागी वाट मेळा नागी आज पहिल्या सुवातेर तुझे काळीज नितळ कर तुझ्या काळजांत आज देवाच्या मोगाची सकत वळणूक दी वायटांत तो देव तुका सुटका आनी सोडवण लाभूं दी एक नवें जिवीत तुका जेजू प्राप्त करूं दी सगळी दिमी घालया समेची सकत आनी काकूच्या तेरसान मागा आज विश्वासान त्या काकूदारा जेजू लागीं तो दया देखो वाट पळोवन आसा खंयची व्हडले समस्या जावं दी आज तुमच्या ते सॉल्व करूं जायतच ना ओनली आमचे समस्ये परिहार करता तो देव आपला पुता जेजू क्रिस्ता मरिफात म्हाका आनी तुका सुटका आनी सन्मान लाभयता आमेन सगळी दिमी घालया एवकरिस्तांतले जेजू स्वागत करया ताची कुमोक तसो आदार मागून घेवया आराधन स्वादिक सक्रामेंता आराधन स्वादिक सक्रामेंता त्या स्वादिक सक्रामेंताक आमी जण एकले आराधन करया कित्याक तो आमचो आधार जावन आसा म्हज्या जेजूक स्वागत करया म्हज्या मोगाचेर म्हज्या जेजू येसू मी म्हज्या काळजांत जेजू हांव तुका एकलाकच आराधन करता सुम्या तुका एकलाकच वाकणटा सुम्या तुका एकलाकच हांव स्तुती करता सुम्या आराधन स्वादिक सक्रामेंताक आराधन करा
आराधन करा संपूर्ण आमची खंत हुस्क आमची बेजाराय आमची इराराय आमचे उणेपण अस्कत कय जेजू मुखार उबान ताका आमी स्तुती करा ताका वाकणया ताका दिनवासिया सगळे काळजात हांव ताका आराधन कर म्हणा वेळार सगळे सांगाता म्हणून म्हणया तर जेजू आराधन कर म्हणा आराधन स्वादिक सक्रामेंता आराधन आराधन स्वादिक सक्रामेंता सर्गीच्या राया संसाराच्या उजवाडा सासनिक राया काकुलदारा आराधन महिमा तुका सर्गीच्या राया रायाच्या राया आराधन करया सासनिक राया काकुलदारा आराधन महिमा तुका सर्गीच्या राया संसाराच्या उजवाडा सासनिक राया काकुलदारा आराधन महिमा तुका आराधन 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 स्वादिक सक्रामेंता त्या स्वादिक सक्रामेंताक आमी आराधन कर म्हणया वेळार तर जीव दातार आमी आराधन करया ताका स्तुती करया ताका वाकणया Psalm chapter 55 verse 22 म्हणटा की तुझे वचे सर्वेस्पराचे सोड म्हज्या मगाचे न्हू ह्या लायनीर कितले बाबणे तुम्ही हजर आसात जेजूचेर तुमची नदर दवरा पळया ते जेजू एका उंड्याच्या रुपार तो आमच्या मध्ये हजर आसा हर एक आमचे कश्ट तो जाणा आज जांफ्रो खंयचे मरेकार पिडेन तुमी कश्टतात खंयच्या लॉनाच्या बंदखणी तुमी सांपड नासात कोणूच तुमच्या आदाराक नातलो अनुभव तुमकां भोगते आसा घडये सगळें तुमकां सांडला म्हणलो अनुभव तुमकां भोगते आसा तुजो घोव मरण पावलो तुजी बायल मरण पावली खंत ह्या दूख तुज्या काळजा भितर रोमोन गेला त्या दीस जावन तूं कितेंच करूंक जायना मुखार वचूंक जायना फाटल्या दिसांनी जायते एक्टिविटींत हर एका कार्यांत मुखार आसते जांफ्रो ह्या दिसांनी ह्या म्हयन्यांनी फाटल्या दिसांनी जायते रितीन तूं डल जावन आसाय स्लो जावन आसाय पळय तुज्या जीव दाताराक पळय तुज्या रसनाराचेर तुजी नदर लाय कित्याक आज तुजी कितें वचें आसा जांफ्रो तुजे थोडे वचें तुका सतोन आसा जांफ्रो म्हजो घोव ना म्हजो घोव मरण पावला म्हणलें वचें जांफ्रो तुजी बायल मरण पावला म्हणलें वचें जांफ्रो तुजी खंत बेजाराय इराराय हे सगळें ते जेजूच्या हातान सरेंडर करया वळा कित्याक आज सर्वस्व तो जावन तुज्या मुखार रावून आसा तुजी खंत बेजाराय इराराय अस्कत काय तो उखल नासा आनी म्हणटा आसा की म्हज्या पुता हांवें तुका सांडला गी हांवें तुका सोडला गी हांव तुजोच न्हय गी हांव तुजो मोग करतलो न्हय गी Psalm chapter 16 verse 8 म्हणटा की सर्वेस्पर हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरता म्हज्या उजव्याक तो आसा देखून हांव केदींच हालचो ना म्हज्या उजव्याक म्हज्या दाव्याक म्हज्या मोकल्यान म्हज्या फाटल्यान तो सर्वेस्पर तो सोडवंदा तो जीव दातार आसा हांव केदींच हालचो ना हांव केदींच हालचो ना तो म्हजें सर्वस्व जावन आसा तो म्हजो आदार तसल्या सुम्याक तसल्या जीव दाताराक तसल्या सडवंदराक आराधन कर म्हणया आराधन स्वादिक सक्रामेंता म्हणून सक्रामेंतात असल्या जेजू सक्रामेंतात असल्या आमच्या सडवंदराक सक्रामेंतात असल्या आमच्या रसनाराक पसराक आराधन करा कंटिन्यू आराधन करा ह्या वेळार भावार्थान आराधन करा भावार्थान सगळे आमी आराधन करया आराधन आराधन स्वादी सक्रामेंता
देवाच्या पुता आमच्या सडवंदरा देवाचा पुता आमच्या सडवंदरा सर्वोंदारा जेजू सोम्या पोसणारा जेजू सोम्या पोसणारा आराधन महिमा तुका आराधन महिमा तुका देवाच्या पुता आमच्या सडवंदरा देवाचा पुता आमच्या सर्वोंदारा जेजू सोम्या जेजू सोम्या पोसणारा पोसणारा आराधन आराधन महिमा तुका शांतीच्या राया शांतीचा राया पवित्र महिमेच्या राया महिमेचा राया रायांच्या राया रायाचा राया अद्रष्ट राया रस राया आराधन आराधन महिमा तुका आराधन सांगा म्हणून म्हणूया आराधन आराधन स्वादी सक्रामेंता साक्रामेंता आराधन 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 स्वादी सक्रामेंता साक्रामेंता आराधन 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 स्वादी सक्रामेंता साक्रामेंता आराधन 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 स्वादी साक्रामेंता हालेलुया हालेलुया दोन्ही हात आमच्या जाता जाल्यार वयर बारया तुमच्या हातांक घटायना बोळना सकत ना जांफ्रो खंयच्या पिडेन मारेकार पिडेन तुम्ही कष्ट जांफ्रो तुमच्या घराबेन कोणी आयसीयूत आसा वेंटिलेटर आसा जांफ्रो आज कोणी पिडेन वळवळटा जांफ्रो आज हाता गेले कामा पोंता पावना जांफ्रो रिणा वयर रीण आमच्या जिवितांत जायत वर्ते आसा जांफ्रो प्रत्येक आयसीयूत आसा वेंटिलेटर आसा हॉस्पिटलां वळवळून आसा तुमी वखदां घेवन घेवन थकोन गेला डॉक्टरा पिडा मेळना आज सगळे समस्या आमी जेजूच्या समर्पित कर मागया तो आमचो डॉक्टरांचो डॉक्टर जावन आसा तो आमचो वैज जावन आसा तो आमचो आधार जावन आसा तो आमच्या सर्वस्व तसल्या सडवंदरा जिवदार आमी आराधन करया ताका आमी वाकणया दिनवासया हालेलुया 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 Hallelujah, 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 hallelujah. Lord, send your power. We praise and thank you. We glory. आराधना तुका महिमा तुका वाकाणी तुका स्तुती तुका थोरायन सराय काकुलदार देव महिमेवन देव जावन आसाय आमचो रस्तार आमचो पोसणार आमचो आधार तूं जावन आसाय तूं आमचे सर्वस्व जावन आसाय जे तुका आमी वाकाणटा दिनवासता नमस्कार करता तूं आमचो जीवदातर जावन आसाय तुका वंदिता हांव जेजू हालेलुया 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 तुका वाकाणी जेजू तुका वंदन जेजू हालेलुया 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 श्रमांतर मारी रे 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 हालेलुया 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 तुझे भगवत अमोलिक रगत आमच्या कुडीच्या विश्वाचे वळण होती मारे करपिडे तावन अस्कत के असमाधानात तावन हिरा रे तावन आमकां सुटकाला पळय जेजू तुझ्या उतरात बरे आमकां सुटकान सर्वांना पळय आमची कुटुंब आशीर्वादीत कर आमच्या कुटुंबाचे उणेपण पयस कर आमी तुझी भुरगीं तुका आमी हाक बोब मारून आसा दनपाराच्या वेळा आमी तुझी भुरगीं तुका आमी उलो मारून आसा जेजू तुझी दैवी गुण जावचे सकत सगळ्या कुटुंबांनी वळण होती प्रत्येक ते एकसूरपण भक्त हर एक आमच्या भाव भयणीची काकूत कर जेजू निराशपण तांचे तन पयस कर निराशपण तांचे तन पयस कर जेजू तुझ्या आत्म्यान तुझ्या सक्त्यान तांकां भर तुझ्या स्पिरितान तांकां भर जेजू तुझ्या भोवभगवत अमोलीक रक्तान जाणकला नितळ कर जेजू कष्टदारांचे कष्ट हळू कर जेजू पिड्या म्हणता भलाय केला पळय जेजू मोतीक समाधानांतल्या लोनाक सांपडल्या रिणाक सांपडल्या कावचून हिरारे बेजारे भोगतल्या ल्हाना भुरग्यांक वडिलांक जाणकलांक तुज्या गुरुबार्थ आसतना स्पर्श कर जेजू आयच्या दिसा सगळ्या वायट आमकां निवार जेजू कृपा वाळून होती जेजू हालेलुया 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 हांगाचे टेस्टिमनी आमी आयकुया ते जेजूक आज आमी आराधन करया हांव मंगळूरतावन रिमा उलयतां म्हाका जाल्ल्या उपकाराक हांव टेस्टिमोनी दिवंक आशेतां IELTS एग्जाम बरोवचे संदर्भी हांवें पिटिशन घाल्लें आनी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड मेळ्ळें हांवें आनी तशेंच म्हज्या कुटुंबादारांनी वर्ड ऑफ गॉड नियाळ रिपीट केलें हांवें एग्जाम बऱ्या तरान क्लियर केलें आनी आमगेर सागोळेचें काम बऱ्या तरान जाल्ल्या खातीर आनी तशेंच सर्वेस्परान आमकां केल्ल्या सर उपकाराक हांव अर्गां दितां थँक्यू जीसस
जणेकले आमी एवकरिस्तांतले जेजुलागी आमचे दिश्ट कांसोवया. Psalm chapter 28 verse 8 म्हणटा की सर्वेस्पर आपल्या परजेचे बळ, सर्वेस्पर आपल्या परजेचे बळ, आपल्या अभिषेक्तांक तो सुरक्षीत आसरो, आपल्या अभिषेक्तांक तो सुरक्षीत आसरो. Verse 9 तुझे परजेक तारण दी, तुझ्या दायजांचेर आशिर्वाद घाल, तांचो गवळी जा, सदांकाल तांकां सांबाळ. तुझ्या परचेक तारण दी, तुझ्या दायजाचेर आशिर्वाद घाल, तांचो गवळी जा, सदांकाल तांकां सांबाळ. आमकां सांबाळटलो धनी ह्या उंड्याच्या रुपार आमच्या मदें हजर आसा. जण एकले आमी सांगात म्हणून म्हणया. सतमंता देवा, सर्वपवित्र बापा, सर्गांनी प्रितमीच्या रस्तारा आनी जेजू क्रिस्ता ताचे एकल्याच पुता आमच्या सुम्या जो पवित्र गर्भे समलो, आमकां मर्यादान जल्मलो, पावस पिलातकार ताणें कस असले, ताका कुर्सार चडलो, तो मेलो आनी ताका आनी केलो, तो मेला मध्ये देवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवन जालो, सर्गार चडलो, सर्पदेदार देव बापाच्या उजव्या बसला, थंय तां जिवे आनी मेल्यांची मुन्सिपी करून येतालो. सतमंता पवित्रत्म्या कथोलीक पवित्र सभे, भक्तांचो एककार, पातकांचे भक्षणे, कुडीचे जीवनपण, सस्नाचे जिवीत. आमेन. बारूक चॅप्टर 5 verse 1 म्हणटा की जेरुसलेमा तुझे विळापाची आनी खंतीची वस्त्रां काड, सदांकाल देवाच्या वैभवाची सोबाय नेस, देवाच्या वैभवाची सोबाय नेस आसतावन, कित्याक ताची दैवीक काकूत आज तूं अनुभव करून आसा. आमच्या बापा सर्गेच्या तुझें नांव पवित्र जावन, तुझें राज आमकां येवंक, तुजी कशी सरकार जाता तशीच ह्या संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव, तशी आमची पातकां बोगस, आनी आमकां ताळेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. Psalm chapter 126 verse 5 दुखाक गळोन ओमतात ती गितां गावन लुंवताली. कोण दुखाक गळोन ओंपला तितल्या दिसा आसतावन ते जेजूचे पूर्ण भावार्थ दवरया, गितां गावन आसतावन तुमी लुवंक सुरू करतल्यात. मान बरे कृपेन भरलेले समी तुजे संगता strength to save and name for this जेजू. भगवंती मरिये देवाची माय, आमो आपल्या खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. आज माग्या प्रत्येक तरान Psalm chapter 124 verse 8 सर्वेस्पराचे नामे आमचो आदार, ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. नमान बरे कृपेन भरलेले समी तुजे संगता strength to save and name for this जेजू. भगवंती मरिये देवाची माय, आमो आपल्या खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. Psalm chapter 103 verse 1 आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर, म्हजे सगळे अंतस्करणांत तुजी स्तुती करू. नमान बरे कृपेन भरलेले समी तुजे संगता strength to save and name for this जेजू. भगवंती मरिये देवाची माय, आमो आपल्या खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. Psalm chapter 103 verse 13 जसो बापाय आपल्या भुरग्यांची दया करता, तसे सर्वेस्पर आपल्या बियातल्यांची दया करता. महिमा बापाक आणि पुत्राक आणि पवित्र आत्म्याक. जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा. आमेन. जाणेकले आमी सांगाता म्हणून म्हणया. ससनाच्या बापा, हांव तुका भेटयता तुझ्या अतिमोगाच्या पुताची, आमच्या सुम्यांनी सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची कोडांनी आत्मानी देवपण, आमच्या पातकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या. Psalm chapter 27 verse 10 आमकां म्हणटा की आवय बापय म्हाका सांडतीच जाल्यार सर्वेस्पर म्हाका वेंगेन घेतलो. आयचो दीस तुमकां कळीत आसा. देवाची उतार म्हणटा की आमकां पळया, आवय बापय म्हाका सांडतीच जाल्यार सर्वेस्पर म्हाका वेंगेन घेतलो. त्या दोनी तुमकां आज वेंगेन घेतलो. जावं फुरो तुमी पिड्यान आसल्या वेळार, जावं फुरो कोणीय नासल्या वेळार, भुरगीं पारगांवांत आसात पुरो, जावं फुरो तुमी एकलीच घरांत रावून आसात, जावं फुरो तुमचो घरकार तुमचे बायल मरण पावला, जावं फुरो एकसूपण जायते दोस्तां, जावं फुरो तुमच्या पिड्याच्या वेळार तुमकां सांगातपण नासल्या वेळार आज जेजू म्हणटा की आवय बापय तुका सांगतीच जाल्यार सर्वेस्पर म्हाका वेंगेन घेतलो. कित्याक सर्वेस्पर तुका वेंगेन घेता. आसतना भिया नाका. Isaiah 41:10 भिया नाका, खबर नाका, कित्याक तुजो देव तुज्या सांगाता आसा. प्रत्येक तरान जफानिया 3:17 तो जैत दितलो झुजारी जावन आसा. Zechariah 2:9 तो तुज्या भोंवतणी उज्याचो पागोर जावन आसा. आज तुज्या हाडाक, तुज्या शिरेक
आज घटाय दिता, तुझ्या मोतीक तो समाधान लाभयता, सगळ्या वायटांतून तो तुका निवारता, सगळ्या अनकराच्या सक्तेतून तो तुका सांबाळटा, कित्याक तो तुज्या सवय आसा. आज तूं एकसुरी म्हण चिंचे गरज ना, एकसूर ओ म्हण तुवें चिंचे गरज ना, कित्याक तुका रचलो देव तुज्या सांगात आसा. जावं फुरो तुजें एकसूरपण, प्रत्येक तुजी कावजिणी भिरांत आनी प्रत्येक उणेपण अडकळ्यो सगळे मी जेजूच्या समर्पीत संवसारांत आसल्या सगळ्या प्रत्येक तरान काजराची गौरांतल्या बायलां खातीर आनी बायलांतल्या घोवां खातीर विशेश रितीन मागया. समेची दैवीक सकत तांचेर वळोन दोनी हात आमचे वयर उबारया आनी प्रत्येक तरान जण एकल्यांक सोमेच्या आतां समर्पीत कर. सोमी तांकां समाधान शांती लाभोवन दी, इरा राई तांचे तन पयस वचून दी, एक दैवीक सकत तांची जिवितां वळोवन दी. मोगाळा जेजू आज आमी मागता विधवां खातीर आनी विधवां खातीर सोम्या तुजी सकत तांच्या जिवितां वळोवन दी. जेजू आज तूं तांचे सांगत आसाय म्हणले अनुभव तांकां भोगून दी. म्हणजे जेजू तुजें उतर तांची जिबेर आसूं दी. येवकरी सकत तांच्या कुडीच्या विश्वांनी काम करून दी. सगळ्या वायट तांकां निवार जेजू, राग जेजू, सांबाळ जेजू, सगळ्या संकटांत सुटका लाभ जेजू. तुजी कृपा तांच्या जिवितां वळोवन दी, आशिर्वादीत कर, बेसांवांनी भर, दैवीक सक्त्यान भर म्हणून आमी तुजे परतून मागता. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशां मारिफात आमची आनी सगळे सांगात म्हणया. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशां मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशां मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशां मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशां मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशां मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशां मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशां मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशां मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशां मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या तिमोगाच्या पुताची, आमच्या सुम्यांनी सर्वंतरा जेजू क्रिस्ताची कुडानी रगत आत्मा आनी देवपण आमच्या पातकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या फरीपणापासून. साम चॅप्टर 27 वर्स 7 म्हणटा की सर्वेस्परा हांव तुका उलो मारता, म्हाका आयक, मुची दया कर, म्हाका जाप दी, म्हाका हेचेर जाप दी. साम 27 वर्स 14 म्हणटा की सर्वेस्पराची विस्वास दवर, थीर राव आनी तुजें काळीज धैर्य घेवं, तुजें काळीज धैर्य घेवं, सर्वेस्पराची विस्वास दवर. आज कुटुंबां जिवीत आमी जेजू मुखार उबारया. आज प्रत्येक कितली कुटुंबां ह्या दिसांनी कश्टान आसा आनी कितली कुटुंबां मागण्यांत आज एक जावन बळवंत जावन हे कश्टाचे वस्तू तांच्या जिवितान भायर गेला. आज मागया म्हज्या मोगाचे न्हू, आमची कुटुंबां एका मनाची जावं दी, आमची कुटुंबां एका काळजाची जावं दी, आमची कुटुंबां पवित्रताय भरल्ली जावं दी, आमच्या कुटुंबांत दैवीक स्पिरीट काम करूं दी, आमच्या कुटुंबांत दैवी पदवी काम करूं दी, आमच्या कुटुंबांत सर्गीची सकत काम करूं दी. आमच्या जावं आमच्या भुरग्यांची उण्यापण आसा, जावं काम ना, जेजूच्या आतां सरेंडर करा. जावं तुज्या घोवाक काम ना, बायलेक काम ना, जावं तुज्या धुवेक काम ना, जावं भुरग्यांची देणे तुमच्या कुटुंबांत प्राप्त जावना, जावं हातागेले कामां जावनात, लॉस, इरारे, बेजारे, झगडे, अडकळे, उण्यापण असकत काय जेजूच्या हातांत सरेंडर कर. ह्या वेळा मागया विशेष रितीन आयचे आसा, ही जेजू काकूळत कर. तुज्या रक्त हर कुटुंबां तुज्यान जैत बळ भलायकी जोड घेवन दी. कुटुंबांत आज कितले पयशांचे समस्या आसा, रीण आसा, भाड्याच्या घरां आसा, हातागेली कामां जायनात, जावं ताचो लँड सेल जावंक आसा, घर अर्द्याक रावला, सुम्या तुजेर नदर लावन आज मागता आसतना तुजी काकूळत तांची जिवितां देवे सुम्या तुज्या रक्तान तांकां नितळ कर, आशिर्वादीत कर. जशो वान्नाय हांव तूं खंय गेलें हांव तुज्या सांगता येता म्हणलें, जशो वांतरी तुवें पांय दवरले पळय ती आशिर्वादीत करता म्हळाय. आमची जण एकल्यांची कुटुंबां तुज्या नांवाचेर आशिर्वादीत जावं दी. आमच्या कुटुंबां खंयची स्पिरीट, खंयची वायटत्मे काम करिना जावं दी. कुटुंबांत असो मनोभेद, राग, तंड, दुस्मानकाय, इराराय, अडकळ्यो नापयस कर. कुटुंबांत दैवीक सकत आमचे वळोवन दी. एक घडी भरता जेजूचे तुमचे नदर लाया, हात तुमचे उक्ते दवरा. कोणाचेर राग आसा आज प्रत्येक माय सुनेचेर, जांफ्रो जांव्याचेर, प्रत्येक तरान जांफ्रो आज गो बायला मध्ये राग आसा, तुम्ही उलयना तेका म्हाका
ह्या फेस्ताक तांकां इन्वायट करा. जेजू तुमकां कृपा दिवं दी, जेजू तुमकां बोळ दिवं दी, जेजू तुमकां सकत दिवं दी. जण एकली आमचे जणची काळजां एक निर्मळ काळीज, आयझाया 51:10 एक निर्मळ काळीज तो जेजू आमकां जण एकल्या रसून दिवं दी. जेजू आज ह्या आराधना म्हाका भोगसूंक करपा लाभय जेजू. जण एकले ते माया मगन जिवंक करपा लाभय जेजू. जेजू कितेंय करूं दी तांणी आज हांव तुज्या नांवान तांकां बक्षिता. इकडे आमचे दोळे धांपा. प्रत्येक कोणीय तुमकां दुखायला जाला, तुमचें नांव पाड केलां, रियली तुमकां सकयल घाल, तुमची सुखत नातली त्या व्यक्तीन तुमच्या जिवितांत कसो गेम खेळला जावं फुरो, जेजूच्या नांवान तांकां बक्षिया. जेजूच्या नांवान तांकां बक्षिया. समेची सकत तांच्या जिवितांत वाळोवन दी. जेजू दुस्मानकेची वणत कुडके कर जेजू. एक नवी सकत आमच्या जिवितांत लाभय जेजू. तुझ्या रक्तान आमकां नितळ कर जेजू. सम्या जरा सांगात म्हणून माया मोगा जे कितें दुस्मानके आसा आमचे तन पयस कर. तुज्या कृपेन आमकां भर म्हणून दोनी हात आमचे वयर बारया आनी सांगात म्हणून ह्या संवसाराच्या सगळ्या कुटुंबाक सुमयेचे ते सरेंडर कर म्हणया वेळार जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशाव मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशाव मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशाव मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशाव मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशाव मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशाव मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशाव मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशाव मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशाव मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या ती मगाच्या पुताची आमच्या सम्यानी समंदरा जेजू क्रिस्ताची कोडानी रगत आत्मा आनी देवपण आमच्या पातकांच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पातकांच्या फरीपणापासून. साम चॅप्टर 27 वर्स 3 म्हणटा एक पावजूस मुचे विरुद्ध तंबू घालू म्हजे काळीज भिवचे ना. झूज मुचे विरुद्ध उठूं म्हजो भरवसो थीर रावतलो. म्हजो भरवसो थीर रावतलो. मागया आमच्या भुरग्यां खातीर, तरणाट्यां खातीर, ल्हान भुरग्यांक जेजूच्या मुखार उबारया. म्हज्या मोगाच्यान परतून परतून हांव एनावन्स करते आसा कितली भुरगीं आज मागा एक घडी त्या भुरग्यां खातीर दिमी घाला जाता जाल्यार नाल्यार हात उक्ते दोन मागया. कितली भुरगीं इस्काल वचूंक आज हट करते आसा, सकाळीं उठानात, त्रास दिते आसात, इवन शिकले तेच्या मतींत उराना. इवन पॅन्डेमिका द्वारे जायती भुरगीं आमची अस्कस जाला. आज सतत पवित्र आत्म्या भुरग्यांची देवण येवं दी. दैवी सगळ्या भुरग्यांची देवण येवं दी. सम्या आज मागता हांव सगळ्या भुरग्यांक तुज्या पवित्र आत्म्यान भर, सगळ्या भुरग्यांक तुज्या देण्यान भर, सगळ्या भुरग्यांक तुज्या कृपेन भर. सम्या आज तांकां सुटसुडीत कर जेजू. प्रत्येक तरेन इस्काला वेता वेग्गी उठून इस्काला वचूंक तांकां करपा लाभय जेजू. शिकले तेचे मोतींत उरोवन जेजू. जेजू ह्या भुरग्यांची एग्जाम जावन आसा, एग्जामीची वेळ ती ब्लायंड जावन आसा जेजू. भिरांत दिसते आसता तांकां जेजू. आपोड सुम्या तुज्या रक्तान नितळ कर. आपोड सुम्या तांकां आपोड जेजू. तुजी कृपा तांच्या जिवितान देवून येवं दी. आज मागता सुम्या विशेष रितीन आमच्या तरणाट्या कामान आसा सुम्या, आमचे तरणाटे कश्टान आसा जेजू. आमचे तरणाटे आज कंगाल जाला जेजू, कावजेवन आसा जेजू. आमच्या तरणाट्यांक तुज्या पवित्र आत्म्यान भर. आमचे तरणाटे दैवीक सक्तेन भरून दी. आमचे तरणाटे तुज्या पदव्यान भरून दी जेजू. सम्या बायल्या गांवांत कितले तरणाटे आज काम सोदते आसा, फावो त्यो फुडार तांकां फावो कर म्हणून तुज्याले परतून मागता आसतना वायट संवयेन तांकां सुटका पळय, वायट बंदकणींत तांकां सुटका पळय, एक नवें जिवीत तांकां प्राप्त कर म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशाव मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकुळट कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशाव मारिफात आमची
आनी सगळ्या संसाराची काकृत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारी फान आमची आनी सगळ्या संसाराची काकृत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारी फान आमची आनी सगळ्या संसाराची काकृत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारी फान आमची आनी सगळ्या संसाराची काकृत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशाव मारी फान आमची आनी सगळ्या संसाराची काकृत कर ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सुम्यांनी सडवंदरा जेजू क्रिस्ताची कोडानी रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पातकांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या साम फरीपणापासून चॅप्टर 25 वर्स 22 म्हणटा निवार देवा इस्रायला सगळ्या ताच्या अकंतांतलो आज म्हाका कोणाची कोर्ट केस आसा ह्या अकंतांत हांव जेजू तुमकां सुटका लाभोवन दी जावं फुरो कोणाची आज प्रॉब्लम आसा खंयचे बंदखणीन आसा आज माग्या जावं फुरो आज डायवर्स दिवंक तुमी निर्धार करून तुमी कोर्टाक गेला जाल्यार प्रत्येक तरान तो जेजू सुटका आनी सडवण लाभोवन दी प्रत्येक तरान माग्या आमी विशेष रितीन आज जावं फुरो तुमच्या भुरग्यांक सैरीक ना कितले संवसारा भुरग्यांक सैरीक येवना तांचे तर माग्या कितले प्रत्येक काजारा जोड्यांक आज भुरग्यांची देणे ना तांच्या खातीर माग्या जावं फुरो लाखांनी करोडांनी तुमी एकामेकाक रीण दिला जावं फुरो असले कोणाची जिवीत ह्या लायनीर आसात तुमी जाल्यार तुमची पेटिशन जेजू मुखार उबा ह्या वेळार निवार देवा इस्रायला सगळ्या ताच्या अकंतांतलो प्रत्येक तरान साम 25 वर्स 20 म्हणटा की आमकां म्हजो जीव सांबाळ म्हाका निवार तुका हांव शरण येता म्हाका निराशी जावंक दिनाका आज तो धनी तुमकां निराशी जावंक दिवचो ना जावं फुरो आज सुसायडीची चिन्ह येतात डिप्रेशनार गेलात तुमी घडये घडये रडते आसा तुमी कितेंय तुमकां भोगते आसा कंटिन्यू रडया म्हूण असले सगळे नाकारात तुमी चिपोतवी कावजिणी भिरांत तुमकां सोडून ह्याच घडये ह्याच वेळा कालवारच्या कुर्साच्या मळांत पडोवन दी आनी सुमयेची सकत एवकरिस्ताची पदवी तुमच्या कुडीच्या विश्वांनी वाळून येवं दी मागीर आमच्या बागेवन बाबसेबा खातीर आमच्या कार्डिनला खातीर आर्च बिस्पां खातीर ह्याच खातीर धर्मभयण्या खातीर डिकन्सा खातीर आनी सेमिनिस्टच्या सगळ्या ब्रदर्सांक आमी जेजूच्या हातून उबारता आसतना मागीर आमची पवित्र सभा प्रत्येक आमच्या पवित्र सभा मिशनरी गांवांत कितले सुद्दां काम करता जेजू तांकां राखून व्हर तुमच्या फिरगच ह्या जाका जेजूच्या हातांत सरेंडर कर मागा तांकां बरी भलायकी मेळचे तर मागा जायतो वावर आसा हे फिरगस कुटुंबांत विंगड मोनाच्या कुटुंबाक तांणी हँडल करूंक आसा आमकां कुटुंब सुदर्सूंक बारीक कश्ट मारता सगळे फिरगस कुटुंब सुदर्सून घेवन वचचे जाल्यार तांकां पवित्र आत्म्याचो आदार मागया आमी सोम्या आमच्या विगाराक तुज्या पवित्र आत्म्यान भर ताका राख सांबाळ बरी भलायकी लाभय मागया विशेष रितीन आज आमचे दीस सगळे दियसीस सोम्याचे ते सरेंडर करया आमची दियसीस आज माया मोग जिवची जावं दी आमच्या दियसी खंयची अडकळ्यो उण्यापण आसकत की ह्यान जावं दी सोम्या तूंच आमचो आसरो बरोवचो म्हणून दोनी हात वयर बरें मागया जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशाव मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशाव मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशाव मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशाव मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशाव मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशाव मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशाव मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशाव मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशाव मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पाशाव मारिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर सासनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सुम्यांनी सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची कोडानी रगत आत्मा आनी देवपण आमच्या पातकांच्या आनी सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या फरीपणापासून पांचवो मिसे जण एकले आमी धीमी घाली ह्या वेळा कित्याक म्हणल्यार विशेष ते आमच्या सगळ्या संसारांतल्या पिढे आसा तर माग्या साम चॅप्टर 80:7 म्हणटा दळबराच्या सर्वेस आमकां परतून वयर काड तुज्या मुखामळाचो परजळ आमचेर फांकून दी कित्याक तुज्या मुखामळाचो परजळ आमचेर फांकून दी ह्या पिडेंतल्यान आमकां सुटका लाभय जावं फुरो कॅन्सर लंग्साक प्रॉब्लम जाला गांठ आसा जावं फुरो आमकां प्रॉस्टेट एनलार्ज जाला कित्याक किडनी डायलिसीस करचें म्हणला ओपन हार्ट सर्जरी करचें म्हणला लिव्हरान समस्या आसा म्हणला डिस्काची समस्या आसा हाडां अस्कत जाला म्हणला इवन शिरांती प्रॉब्लम्स आसा म्हणला रातची न्हीद पडना जावं फुरो
आज सगळ्या शेळ ताप डेंगू मलेरिया विंगड पिडेन वळवळतल्या हर एक पेशंटाक पिडे सांग हांतुळला रस्ता हॉस्पिटलां वळवळतल्या आज वखदां घालून थकोन गेल्ल्या जेजू क्रिस्त असल्या पिडे सांग भलायकी मेळून दी धन्या हांच्या हाडाक घटायला पळय शिरें घटायला पळय जेजू डॉक्टराक पिडा मेळोवन जावफ्रो आज तुज्या नांवान ती पिडा नापयस जावं दी तांणी गुळयो घेवची गुळयो आशिर्वादीत जावं दी ज्या हॉस्पिटलान आज दोळ्यांतले दुखां गळयतात तांकां ट्रीट करचो डॉक्टर आशिर्वादांनी बरोवन दी त्या हांतुळला तांकां सुटकेला पळय Psalm 130 verse 1 and 2 गुणाय तो सर्वेस्पर आमी तुका उलो मारता सोम्या आयक आमचो ताळो आयक आमचे मागणे संवसारांतल्या सगळ्या पिडेस सांगत ICU वेंटिलेटर मोडाचे जण आसल्या ह्या पिडेस हाक बोब मान आमी तुजेले परतून मागता तुजी काकू सगळ्या संवसारांतल्या पिडेस वळोवन दी तुज्या नांवान तांकां जैत बळ भलायकी लाबोवन दी तुजेर निरंतरी मागलो तुका उलो मारलो कोणूय व्यक्ती निराश जावना त्या विश्वासाचेर आज आमी तुजे लागीं एका मोनाची जावन एका काळजेची जावन सगळ्या पिडेस समर्पित कर मागता जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर हे भगवंता देवा हे भगवंता बळवंता हे भगवंता अमरा आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर आमचे दोन्ही हात आमी उबारया ह्या वेळा खंयची आमकां कुडीन गांठ आसा जावफ्रो खंयचे लम्स आसा जावफ्रो इवन डिस्काचे समस्या आसा जावफ्रो इवन जावफ्रो खंयची मारे करपीट आमच्या जैत वरते जावफ्रो ह्या वेळा त्याच सोम्याला युसान म्हणया हे भगवंता देवा हे भगवंता बळवंता हे भगवंता अमरा आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर हे भगवंता देवा हे भगवंता बळवंता हे भगवंता अमरा आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर आमच्या मध्ये आसरो फादर नॉयल हे आराधन ते मुंदर वरतले तुम्ही जेजू क्रिस्तादे म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो पवित्र सक्रामेंतांचो उंड्यार पार खरोच हजाराचो सोमी जेजू क्रिस्त आमचे मोद्यांग आसा राज आसा कितलें वर्तें बाग आमचें हर एकल्याचें त्या सोम्याक पळोवन तें ताजे कडेन मागणें करचें ताज्या सदरे मुखार बसचें ताका अर्गां दिवचें आनी असो जालें बाग आमकां फावो केल्ल्या सोम्यान ह्या संवसाराक येता आसतना एक सक्रामेंत एक मंदामेंत एक उपादेश आमकां हर एकल्याक ताणें सोडला आनी तो जावन आसा हांवें जशें तुमचो मोग केला तशें तुमी एकामेकाचो मोग करूंक जाय आनी तसो एकामेकाचो मोग करचो तो उपादेश आमकां दिल्लो सोमी आपल्या कुर्सा जावन आमकां हेंच शिकयता एका इश्टा प्रास आपलो जीव दिवच्या की व्हरतो मोग दुसरो ना There is no greater love than to lay down one's life for one's friend. शिकयल्लो सोमी थंयसर खुर्सार मेल्लोलो तसो जिवन सोमी आमच्या मदें आसा त्या सोम्याक अर्गां दिता आसतना आमचें जिवीत ताचे मुखार उक्तें घालून धरया कित्याक म्हळ्यार मोगाच्या भाव भयणीनो आयचो दीस जावन आसा एक वर्तो विशेश दीस जावन आसा आमच्या पवित्र सभेक कित्याक म्हळ्यार आयच्या दिसा पवित्र सभा मरयेची एक व्हड दबाजीक परब आचरण करता आनी ह्या परबे वरवीं सबार रितीचे दुबाव सबाव रितीचे अडकळी घुसपड गोंदळाय पवित्र सभेंतल्यान पयस गेल्लो दीस हो जावन आसा आनी तें फेस्त जावन आसा मोगाच्या भाव भयणीनो मरयेच्या निश्कळंक गर्भी संभवाचें फेस्त ह्या दबाजीक परब द सोलेमनिटी ऑफ द इमॅक्युलेट कन्सेप्शन
अशें म्हळ्यार अर्थ कितें आनी कित्या खातीर मरियेक निश्कळंक गर्भ संभोवचें या तें भाग कित्या खातीर फावो जालें हाजे विशयान सविस्तार तरान आमी नियाळ करूंक जाय. पूण हाजे विशयान सविस्तार तरान नियाळ आमी करच्या पयलें मोगाच्या भाव भयणीनो आमी इगर्ज मातेचेर पवित्र सभेच्या दिसांचेर एक नियाळ घाल्यार सुरविल्ल्या दिसांनी थंयसर कश्ट आसले पवित्र सभेन. सबार जाण हेरेसी म्हणटा आमी सूख चिंतपां सूख शिकोवणो क्रिस्ता विशयांत ताच्या येण्या विशयांत आनी ह्या संवसारांत ताणें येताना घडिल्ल्या संगते विशयांत सबार शिकपी सूख चिंता आपो लोकांच्या मोतींत घालतले लोकांक शिकयतले. आनी असल्या घडयेंत इगर्ज मातेंत आसलेल्या सबार देवशास्त्र्यांनी सबार जाणां जाणाऱ्यांनी अशें म्हणून एक सत प्रगट केलें. आनी तें सत जावन आसलें जेजू मरियेच्या गर्भांत जल्म येताना मरी निश्कळंक जावन आसली. थंयसर कळंक नासलें पातक नासलें. देवान मरियेच्या त्या जिवितांत पातक नासतना पातकाचें आयब नासतना तिका राखून हाडलें. मरियेक आपल्या पुताक ह्या संवसाराक हाडूंक देवान तयार केलें. हेंच आमी आयच्या दिसा संभ्रमता फातयेता. मरी जेजूक निश्कळंक जावन गर्भी सांबावली. आनी कित्या खातीर ह्या पातकाचें सवाल हांगासर उदेता की म्हणल्या विशयांत आयच्या मिसाची वाचपां आमकां सांगून दितात. मोगाच्या भाव भयणीनो प्रत्येक जावन आयचें पयलें वाचप उत्पत्ती पुस्तकांतलें आमी आयकता आयच्या दबाजीक परबेक काडलेलें वाचप तें. आनी त्या वाचपान कितें जाता की म्हळ्यार देव मनशाक सोदून येता मनीस पातक कारण देवा तावन पयस वेता. आनी आमी जाणाव इगर्ज माताचे सांगणे प्रमाणे हें जावन आसा मनशा जिवितांत जाल्लें मुळावी पातक. आनी हें पातक संतते जावन संतते पर्यंत एकामेका देवोन आयलां. आनी हर एकलो मनीस येवेसो पूत या आदावसो पूत म्हणटा आमी तांकां हर एकल्याक हें मुळावें पातक तांच्या जिणयेंत आसा. आनी सोम्यान सोडलेल्या सक्रामेंताचो प्रभाव ह्या सक्ते वरवीं एक वर्तें कार्य थंयसर पवित्र स्नानान जावचें म्हळ्यार हें मुळावें पातक ह्या ओरिजिनल सिन धुवन वयचें. आनी हेंच पवित्र सभा आज आमकां कितें शिकयता की म्हळ्यार मरियेचो गर्भ ह्या मरियेच्या गर्भा वरवीं तें पातक नातल्लें मरियेतें. मरियेचो गर्भ निश्कळंक जावन आसलो. कित्याक म्हळ्यार सर्गा संवसाराचो धनी सगळ्या संवसाराचो सडवणदार ह्या संवसाराक जल्मोन ये जाय जाल्यार ताका फावत आसली एक स्त्री फावत आसली एक गरज आसलेलो एका आवयची गरज आसलेली. आनी देवान वेंचून काडलेली स्त्री ह्या आवय जावन आसा मरी. आनी आज प्रत्येक जावन ह्या दबाजीक परबेच्या फेस्ता दिसा आमकां कायदो आसा युकारिस्तीक बलिदानांत भाग घेवन सोम्याची स्तुती करचें. आनी आयच्या दिसाचें वाचप प्रत्येक जावन आमकां बडव्यान थंयसर मरयेक इज बी हाडच्या विशयांत उलयता. खंयच्या रितीन मरी थंयसर एक ल्हानशें चेडूं अंकवार चली आपलें जिवीत एका गांवांत जिवन आसलेल्या त्या स्त्रिये लागीं आयलोलो गब्रियल बडवो अशें सांगता तूं जावन आसाय देवाच्या कृपेन भरलेली स्त्री. देवान तुका विंचून काडला आपल्या मिसावाक. देवान तुका कृपेन भरला आनी देवाच्या आवयची माता तूं जातली देवाच्या पुताची माता तूं जातली आनी देवाचीच माता तूं जातली.
देखूनच मरयेक देव माताय म्हणटा देवाचो पूत जेजू क्रिस्त मरयेंत हांव जल्मोन येता. एका नेण्टुल्या चलयेक असलीं उतरां आयकूंक ताचे विशयी चिंतूंक असाध्य. आनी त्याच देखून मरयेची जबाब थंयसर बियान बरलेली. तेंच आमकां वांजेला जो लुकास वांजेल सांगता इतलें आयकून मरी गडबडली आनी कसलो नामान हो जावंक जायत म्हणल्या विशयी चिंतूंक पडली. आनी ताणें बडव्यान मरयेक सांगलें गडबडलें पळोवन मरये भियेनाका हें सकट देवाच्या कृपेन तुज्या जिणेंत जातलें न्हय तुज्या सक्तेन. पूण मरी आनीकी गडबडली हें सकट कशें जावचें हांव आनीकी एक आंकवार. गब्रियल बडवो म्हणटा पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन तूं गर्भे जातली. देवाचो आत्मो तुजेर येतलो आनी ताच्या सक्तेन तूं गर्भे जातली. देवाच्या पुताक तूं प्रसूत जातली. तुवें ताका जेजू म्हणून नांव दिवंक जाय. आनी ह्या मोदे मोगाच्या भाव भयणीनो एक अपुरबायेची संगत हे बारीच महत्वाची संगत कितें म्हळ्यार मरयेची जबाब. मरयेक समजलें गी बडव्यान कितें सांगलें म्हणून. हाजो परिणाम कितें म्हणून तिका कळीत जालो की आमी इस्रायल घरांचे त्या वेळाचे जुदेवांचे संप्रदाय पळयल्यार थंयसर जर एक चली काजरा भायर गर्भेस्त जातली तिका फातरान जिवेशें मारतले. आनी पयलो फातोर जे कोणा कडेन करार जाल्लो त्याच मनशान स्त्रियेक मारूंक आसलो. आनी मरयेचें करार जुजे कडेन जाल्लें. आनी खंडी जावन मरी आतां जाणा आसली आनी त्या संप्रदाया प्रमाणे मरयेन हें सकट पळयल्लें थंयसर कितें कितें घडोवन आसलें तें. तिणें पळयलें कितल्या जाणांक तशेंच पात्रोन शिक्षा दिवन जिवेशीं मारल्लें तें. आनी तीच मरी आज आबळे सोम्याची साकन तुज्या शब्दा प्रमाणे म्हजें थंय जावं म्हणटा. इतल्या वर्त्या भावार्थाचें एक स्टेटमेंट एक सत म्हणयेत आमी उद्गारणी म्हणयेत. कितलो भावार्थ मरयेक जाय आसलो हें एक उतर सांगच्या. हांव सोम्याची चरण दासी या हांव सोम्याची साकन तुज्या शब्दा प्रमाणे म्हजें थंय जावं. आनी देवाच्या शब्दा प्रमाणे मरये थंय जावचें म्हळ्यार अंकार चलयेन गर्भेस जावचें. देवाच्या पुताक ह्या संवसाराक हाडचें. समाजांत घरांत शेजारांत एकामेका कडेन थंयसर लोकांनी तिची केळकुळां करची निंदा करचें तें तिका भोगूंक मेळटलें. आनी हेर सबार वायट तिका घडटलें. ह्या सक्ताक वय म्हणाली मरी. आबळे सोम्याची साकन हांव सर्वेस्वराची साकन तुज्या शब्दा प्रमाणे म्हजें थंय जावं म्हणाली मरी. जें कितें तूं उलयलाय तें म्हजें थंय जावं दी म्हणाली. जें कितें देव कुशी व्हरता तें म्हजें थंय जावं दी म्हणाली मरी. मोगाच्या भाव भयणीनो देवाच्या कुशेक काल्तिमान घालचें म्हळ्यार केवल वय म्हणचें आनी वगेस बसचें न्हय. तुवें वय म्हणल्या त्या उतरांच्या दिशेन तुवें काम करूंक आसा. कित्याक म्हळ्यार देवाची कुशी तितल्या सुलाबायेची न्हय. आनी त्याच देखून मरयेची जिणेस आमकां एक हें शिकयता. मरयेच्या जिणेचेर आमी एक नदर घाल्यार आमी थंयसर पळयता तेजी जिणी सुलाबायेची जाल्ली न्हय. जावं बरो मरये वरवीं जेजू क्रिस्त जल्मोन आयलो देखून मरयेक देवाची माता म्हणून आपोवंक लागले वय. पूण देवाची माता म्हणले ती बिरुद केवळ तिका फावो जालो न्हय. त्या बिरुदा फाटल्यान आसलेली दूख कितली. त्या बिरुदा फाटल्यान तिणें सोंसलेले कश्ट कितले. त्या बिरुदा फाटल्यान तिणें सोंसलेलीं केळकुळां कितलीं. मोगाच्या भाव भयणीनो तें जावन आसा प्रामुख्याचें. आनी तें कोणाक हांव चिंतूंक साध्य ना. असाध्य जाल्लें आसलेलें जाल्यार आपल्या भावार्थान ती रावलेली ती कुर्साच्या मळा पर्यंत सोम्याक आपणें केल्ल्या त्या बसवण्याक विश्वासून रावलो. आनी हांगासर दोन स्त्रियो आमी पळयता.
एक जावन आसा एव आदामची बायल सगळ्या मनशा कुळाची आवय जी देवान सांगलेल्या उपदेशाच्या विरोध वचून अविधेय जावन अविश्वासी जावन देवातावन पयस गेला जाल्यार तिच्या वरवीं मनशा कुळांत हांव न्हू सुकोवन गेल्लें तें सासणाचें सूख आनी एक स्त्रिये वरवीं आमकां परत फावो जाता आनी ती जावन आसा मरी आपल्या गर्भांत जेजू क्रिस्ताक जल्म दिवन सगळ्या संवसाराक सडवण लाभयता सडवणदाराक जल्म दिवन त्या सडवणदाराक ह्याच संवसाराक दिता मरी कशें फावो जालें कशें साध्य जालें देवाच्या कुशेक वय म्हणल्या खातीर देवाच्या कुशेक ना म्हणली पातक करूंक पावली भुमी वैकुंठांत हाडून पयस सरली देवाच्या कुशेक वय म्हणली आमची ओंकार मरी तिच्या वरवीं वर्तें अजाप घडलें आनी आजून आमचे पासत तिच्या भुरग्यां पासत ती विनाती करनासा मुखाच्या भाव भयणीनो आयच्या दिसा आमी येदोळ सांगल्या बरी आज सोलेमनिटी म्हणटा आमी एक दबाजीक परब कित्याक म्हळ्यार मनशा कुळाच्या सोडवणे खातीर देवाचें योजन कार्यगत जावच्यात आनी एक मेट काडलो दीस आनी तेच मरी आमकां हर एकल्याक आज देवाची खुशी करूंक आपयता देवाच्या कशे प्रकार जियोंक आपयता आनी देवाच्या कशे प्रकार आमी जियोवचें म्हळ्यार जशें देव आमकां सांगता तशें आमी जियोवचें आनी जर देवाचे कुशेक आमी कल्तिमान घालता देवाची कुशी म्हज्या जिणेंत जावं दी म्हणून आमी आशेता देव म्हाका बरें करून दी देवाची कुशी हांव करतलो म्हणून आमी धैर्यान सांगूंक आशेता जाल्यार त्या देवाच्या कुशी सांगता कश्टी आसतले म्हणलें आमी विसरोंक नजो कित्याक म्हळ्यार हो संवसार तात्कालीक म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो हांगासर कितेंय परमनंट या शाश्वत म्हणलें ना जर आमी देवाची कुशी हांगासर ह्या संवसारांत केली ह्या संवसारांत अशें तात्कालीक सूख आस्त बदीक भोगूंक आमकां मेळचें ना जावंक पुरो सक्कड आमचो मोग करचें ना जावंक पुरो दुस्मान आमचेर येतले जावंक पुरो सबार लोक आमकां केणटलो जावंक पुरो आमकां सबार इश्ट आसचें ना जावंक पुरो पूण देवाची खुशी केल्यार तात्कालीक जिणेंतान उतरून मुखार आमी वेताना ससनाचें सूख आमकां फावो जातलें ससनाच्या सुखाक आमकां सोमी फावो करतलो आनी थंयसर सोम्याची स्तुती गावंक आमकां करपा मेळटली तें जावन आसा वर्तें मोगाच्या भाव भयणीनो आज प्रत्येक जावन थेन्स फेस्त दबाजीक परब आमी आचरण करतना आमचें मागणें जावं दी सोम्या आबळे हांव तुजो साकोर या साकरण तुज्या शब्दा प्रमाणे म्हजे थंय जावं आनी सोम्याची स्तुती सोम्याची खुशी आमच्या जिणेंत करता आसतना आज आमी प्रत्येक जाण मागोंक जाय सोम्या कडेन तुजी खुशी कितें म्हणली ती वळखोंक म्हाका आदार दी जावंक पुरो जिणेंत सबार अवकाश येतात चॉयसीस आयके म्हणटा आमी आनी कितें विंसवण करता आसतना आनी ह्या विंसवणेन न्ही जावन देवाची खुशी आसा गे म्हणलें जाणा जावं कितें बरें कितें वायट आमच्या आध्यात्मीक जिणेंत सोम्याक लागीं हाडूंक आमकां फावो जावचें आसलें देवाच्या कुशेकाल आसलेलें कसलें तें जाणा जावंक जाय आसची करपा तसो सर्वेस्पर देव आमकां दिवं दी म्हणून आमी मागया प्रत्येक जावन पयलें देवाची खुशी करूं आनी देवाची खुशी करतना देवाची खुशी जाणा जावया देवाची खुशी आमच्या जिणेंत कशी कार्यागत करचें म्हणल्या विशयांत देवाचो आदार देवाच्या उतरां मुखांतर मागून घेवया देवाची खुशी कार्यागत करचें म्हळ्यार हांवें येदोळ सांगलें बरें इतलें सुलाभायचें न्ही कश्ट आसतले लोक आमकां खेणटलो हेर साबार रितीन अनवरां येवंक पुरो पूण कार्यागत करतना आमकां देव करपा दिवं दी देवाची खुशी आमच्या जिणे वरवीं आमी करतना तिसऱ्यान हेरांकी आमी विसरूंचे नाका आमी सक्कड भाव भयणी आनी आमची भाव भयणी आमची जबाबदारी जावन आसा आमच्या हर एकल्याच्या भाव भयणीक सांगाता मेळोन जियेत आसतना तांच्या जिणेंत ती देवाची खुशी आमच्या मुखांतर कार्यागत जाता जाल्यार कितलो व्हरतो संतोश आमकां तीच देवाची खुशी आमच्या जिणे मुखांतर
तांच्या जिणेंत कार्याक जावच्या जायची करपा देवात न्हू मागून घेवया. चवथें जावन मोगाच्या भाव भयणीनो आमकां देवाची खुशी पळोवंक मेळची. वर्ड ऑफ गॉड देवाच्या उतरांत बायबलान हे जावंक पुरो आमी सोम्या मुखार सक्रामेंतांतल्या सोम्या मुखार बसून मागणें करता आसतना आमचे सक्कड चिंतपा आमी कन्फ्युजनांत आसतना देवाचो एक ताळो आमच्या कोशेडदा मुखांतर आमकां आयकता. तेन्ना आमी देवाची खुशी वळखूंक समजूंक शकता. देवाची खुशी देवाचें उतर आयकूंक जाय अशी करपा तशेंच देवाच्या उतराकाल जियोंक जाय अशी करपा आनी देवाची खुशी करता आसतना येवचे सर्व कश्ट अनवरां पिडा शिडा वायट फूट करून जियोंक जाय अशी करपा. आज सक्रामेंतान हांगासर करोस आसच्या त्याच जेजूतान आमी मागून घेवया. तशेंच आयच्या दिसा ही दाबाजीक परब आमी समारंभ आसतना तीच मरी आमकां हर एकल्याक आदर्श जावन दी. तिणें देवाची खुशी केल्ल्या बरी आमी आमच्या जिणे मुखांत देवाची खुशी करूंक पेसाडया. आमेन. सगळे आमी दिमी घाली एजाक आमचे ते मागतलो. सर्वेस्परा देवा आमी तुका अर्घ्यान दिता. आमच्या जिणेंत तुवें केल्ल्या समेस्त उपकारा पासत आयच्या दिसा प्रत्येक जाण आमी तुका अर्घ्यान दिता. तुज्या माते मरये पासत तिच्या वरवीं ह्या संवसाराक तूं आयलोय. तिणें तुजी खुशी करूंक आपले सोम्याची साखन म्हणल्या खातीर तुजें हें देणें आमकां फावो जालें तिचे खातीर आज आमी तुका अर्घ्यान दिता. तिका आमची आवय जावन तुवें फावो केल्ल्या खातीर आज आमी तुका अर्घ्यान दिता. आज प्रत्येक जावन हांगासर तुजे मुखार दिंबीर पडोवन मागणें करनाच्या सकट तुज्या भुरग्यां खातीर हांव मागतां. सर्वेस्परा तूं जावन आसा सगळ्या संवसाराचो रायदनी सोडवणदार सोमी हें वळखून तुजे मुखार आमी आयल्या आनी तुजे बिणे आमी ह्या संवसारांत कितेंच करूंक शकना म्हणलें आमी जाणा आसा. आज प्रत्येक जाण हांगासर मागणें करनासच्या नियाळ करनासच्या सकटांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आशिर्वाद घाल आनी प्रत्येक जावन तुजी कृपा आमी मागता. तुजी खुशी मरये बरी आमच्या जिणेंत करूंक जाय अशी कृपा आमकां हर एकल्याक लाभय म्हणून देवाची खुशी समजोवंक ती वळखून जियोंक जाय अशी कृपा आमकां हर एकल्याक फावो जावं दी. तशेंच प्रत्येक जावन आज मागता हांगासर मागणें करनाच्या समेत तुज्या भुरग्यां पासत जावं दिंबीर आसात बसोन आसात उबी रावन आसात आपले काळीज उक्ते करून तुज्या मुखार ती हांगासर मागणें करन आसात. तांचे गरजो तांचे विनवण्यो तांची मागणी सकयल तुज्या पांयदळां समर्पण दिता. जावं खंयच्याय कुडीच्या कश्टांत ती कश्ट नासात मानसीक रितीन कश्ट नासात आध्यात्मीक जिणेंत कश्ट नासात. सबार जाणां तरणाटी भुरगीं आपल्या फुडारा खातीर मागोन आसात. सबार जाणां आपल्या सैरिके खातीर मागोन आसात कामा खातीर मागोन आसात. ह्या समेस्त तांचेर तुजें आशिर्वाद घाल सर्वेस्परा. हांगासर तुजे मुखार उबारलेली सर्व मागणी तुजेच दयेन आनी कृपेन आमकां हर एकल्याक फावो कर म्हणून तुजे कडेन परतून मागता. आमेन. आमची तकली बागोवया निमाण्या बेसावाक आमी जाणेकले तयार जावया. Just
वचन आयज ब्रेस्ताराचो दीस म्हणून आसा विशेष आराधना नाईट विजीर सांजेर 7 तावन राती 2 वरां पर्यंत सुखान आसतना जण एकली बारीन ह्या नाईट विजीराक घेया भुरग्यांक तरणाट्या विशेष रितीन अनॉयंटिंग प्रेयर आसतले दैवी सगत तुम्ही अनुभव करा तशेंच म्हज्या मोगाच्यानो परतुनी ह्याच शनिवारा 10 तारखेर इन्फंट जीजस चर्च डोंबिवली सगळ्या पिडेस्तांक कष्टांत आसल्यांक गरजे वता विशेष रिती पेकोणीचे पण हिलिंग सर्वीस येया सोबीचे हांव आनी फादर नवीन आसतलो आनी आमच्या एंटायर टीम सोबीची दैवीक सगत तुम्ही अनुभव करा तशेंच म्हज्या मोगाचे मोरोल 13 तारखेर सांजे 7 तावन 7:30 मिसाचें बलिदान 7:30 तावन 10 अर्गा वाकाणी शिकोण विशेष आराधना चुकाय नासतना ह्या आराधना घ्या 16, 17, 18 तारखेर पुत्तूर म्हज्या मोगाच्यानो फिलोमिना कॉलेज ओपन ग्राउंड कन्वेन्शन आसतले आदवेंताची तयारेक सांजे 4 तावन 8:30 वरां पर्यंत हे 3 दीस कन्वेन्शन जण एकले त्या सुद्धा हजर जाया आज सांजेर 6:35 मिसाचें बलिदान जावन आसा तशेंच 9 वरां मातशें विशेष अर्गा वाकाणी आराधना आसतले चुकाय नासतना जण एकले या 6:30 पावला पुरो कित्याक म्हळ्यार आज इस्कार आसता कारणा खातीर आनी आमी तुमचे निरंतर मागतले परतच्या टेस्टमनी आयकुया आमेन. Praise the Lord. My name is Aida. I am from Udupi. I would like to testify on behalf of my daughter. A few months back, we were in a very bad financial condition, and my daughter's job was not that supportive financially as well as work-wise. She was always burdened with a lot of work, and she would always be stressed, so she decided to leave and join some other job. She applied for 4 months, but nothing helped. She did not receive any reply from any of our jobs. We decided to offer it in prayer and message Brother Prakash. He gave us the word of God, which we were continuously reciting. In a month, she got replies for 2 jobs. Now, she has accepted 1 job in our own hometown, and she has started her work from November 1st. I would like to thank Brother Prakash and his team for praying for us and for the Almighty God for listening to our prayers. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. हांव विल्मा कोडयाळतावन म्हजी टेस्टमनी दिवंक आशेता टेस्टमनी दिवंक गळाय केल्ल्याक पाश्चाताप पावता. हांव एक शिक्षकी जावन आसा. कोविडाच्या वेळार सुमार 1.5 वर्सां जावन आमकां अर्दो सांबाळ मेळिल्लो. हांव आनी म्हज्यो संगातिन्यो पुरतो सांबाळ मेळनासतना मस्त बेजारायन आशिल्ले हांव आनी हांवें फेब्रुवारीच्या 8 तारखेर ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें. तांणी म्हाका किर्तन 46 रिपीट करूंक दिल्लें आनी हांवें आनी म्हज्या संगात्यांनी हीं उतरां सदांच रिपीट केलीं आनी फकत 2 म्हयन्यांनी आमचो 1.5 म्हयन्याचो पुरतो सांबाळ आमकां मेळ्ळो. येदो व्हडलो अर्थ उपकार आमकां केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. म्हजी दुसरी साक्ष जावन आसा. कोविडा वरवीं फाटल्या 2 वर्सांत हांव म्हज्या चेडवाचें कुमगाराचें कार्य करूंक साध्य जावंक नासलें आनी हांव मस्त बेजारायन आशिल्लीं आनी ह्या वर्सा आमी जुलायच्या 12 तारखेर कुमगाराचें कार्य दवरलें. कार्य करूंक 1 हप्तो आसतना म्हजी सासूमाय पडोवन पेंकड मोडून सर्जरी जावन बेड रिडन जाली. आमी सगळींच मस्त देदिसपोर जाले. हांव कार्य करूंक हे फावटी जायना कोण ना म्हूण चिंतलें हांव आनी हांवें ब्रदर प्रकाशाक मागूंक पिटिशन धाडलें आनी आज्यापी रितीन म्हणलें बरी कसलीच अडखळ नासतना सासूमांयक कार्याक आपोवन व्हरून अतिवर्त्या रितीन आमचें कार्य वेवस्थीत रितीन करूंक आदार दिल्ल्या धन्या देवाक काळजांतावन अर्गां दितां. तशेंच हांवें मागिल्ले सर उपकार लाभल्या खातीर धन्या देवाक काळजांतावन अर्गां दितां. ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाचेर धन्या देवाची वेसणार आशिर्वादां मागतां. अर्गां तुका जेजू, होगळाप तुका जेजू, तुती तुका जेजू. हालेलुया. हालेलुया, हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड. हांव जाकीन डिसोजा कणकोलसान उलयतां. हांव म्हजे दुयेची साक्ष दिवंक आशेतां. म्हजे दुयेक जायते दीस आदीं पोटान दुखां खूब त्रास जाय, पोटदुखी आसलेले. कांय कितेंच खाल्यार ताका खूब त्रास जाय आसलेलो. जेयतना तर एकदां ताका खूब रडोंक ताका रडा आसलेलें. तेन्ना हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन धाडलें. तेणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. आमी सदांय रिपीट करीतूच आसा आनी आतां म्हजी दुयेची पोटांतली दूख बरी जाल्या.
आणि आता ते बरे भाशेन जेयता. येदे व्हडल्या उपकारा पासत हांव धन्य देवाक आर्गां दिनवास दिता. साबार तेच्या उपकारा पासत. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. हालेलुया, हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. I would like to give testimony of my son who was not well from a few days. Lately he developed a severe cough. Continuously he used to cough so much so that he used to feel like vomiting, and his cough was getting worse. Even in the night he could not sleep because of the cough, and this was happening from 2-3 days. Even the medicines were not working. So I prayed to God and I said that I will give my testimony if his cough gets healed. And I went on repeating Jeremiah 17:14, and as a miracle my son's cough became less and less, and that night he slept very well. And I thank the Lord Jesus for this, and I thank Brother Prakash and his team who have taught us how we have to use the word of God in the given situation. I thank you for making us strong in faith and helping us with the word of God. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Love you, Jesus. Alleluia. Alleluia.